बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात तांच्या सांगाता आमी संतोष पावता आनी तांकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. काजाराचो वार्शीक दिवस आचरतात तांकां आमी हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी म्हणून तांचेर तांच्या काजारी जिविताचेर कुटुंबाचेर देवाची आशिर्वाद आमी मागता. जन्म दिवस आचरता रियाना एब्रियो किन्नीगोळी. 81st हॅपी बर्थडे ऑफ एलिजा डिसोजा ब्रह्मावार हावाडी. प्रमिळा फेरावो. क्लारा डिसोजा. 94th बर्थडे रिमेंब्रन्स ऑफ तेरेसा फुटाडो मुल्की. जेनिशा मरिया डी अल्मेडा मुल्की. रियोना फर्नांडीस पक्षिगेरे. ॲग्नेस पिंटो कारकळा. मार्सेलिन वाज निर्मला पदव. आल्बर्ट फर्नांडीस बजपे. वेडिंग एनिवर्सरी 34th वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ विलियम आणि रेजिना आळवा. देवाक अर्घ आनी हुकळाप दिता. तांच्या जिवितांत देवान वर्ती अजापां विजमितां केल्यान देखून जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा सान जेरोमाच्या मनाक मुल्कितां. सोनिया मोंतेरो विजय अडका. अनिशा रॉयडन डिसोजा मुदरंगडी. मॉरिस मचादो रॉयल सल्डाना मुंबई. आयवी क्वाड्रस आनी कुटुंब फॉर सक्सेसफुल सर्जरी आनी रिकवरी ऑफ एडवर्ड क्वाड्रस. अनिता केविन डिसोजा. लेरॉय आनी लोडिटा पिंटो जेजू बाळकाच्या मनाक बेंगलोर तां. जेम्स पिंटो मुल्की. नितेश आनी ज्योती रेबेल्लो फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स. जीवन लस्रादो फॉर द ग्रेट मिरेकल्स एंड वंडर्स गॉड हॅज डन इन लाइफ. सुनील फर्नांडीस. स्टीवर्ट एनी मिनेजीस मुदरंगडी. जेसिका आनी डायना उडपी संतेकटे. जेसी रॉनी आनी कुटुंब कलमाडी. नवीन मरिया मोंतेरो आनी कुटुंब मँगलोर. क्लॅरन्स क्रास्टा पुत्तूर. तशेंच क्लॅरन्स क्रास्टा पुत्तूर तांच्या जिवितांत जायतीं बरेपणां देवान लाभयल्या पासत. सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत. कॅन्सर पिडा देवान नांस केल्ल्या पासत. प्रॉस्ट्रेट ग्लँडाची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. मुताचें इन्फेक्शन आसलें युरिनरी इन्फेक्शन अंतले देवान निवारलेल्या पासत. गूण जायनातले घाय देवान गूण केल्ल्या पासत. पाटीच्या गण्याची दूख देवान बरी केल्ल्या पासत. वयली पाट घुवली भुरग्याची 13-14 वर्सांच्या भुरग्याची आनी ती आतां सिदा जावन आतां भुरगें सादारण तरान बऱ्या भलायकेंत आतां वाडवळ जावन आसा. देखून शिकनातलीं भुरगीं बऱ्या तरान शिकोवंक तांणी विशेश आतुराय दाखयल्ल्या पासत. दैविकलो रेत्र मंदिराक हाडून आंजेलजार केल्या उपरांत भुरग्यांनी शिकोवंक धरिल्ल्या पासत. वायट सवयो मोबायलाचेर रावचें आनी वेळ पाड करचो हाचे तावन भुरग्यांनी पयस रावल्ल्या पासत. घरांत शांती समाधान रास केल्ल्या पासत. वायटाच्या खोटेपणाच्या दुश्ट शक्तींतले देवान निवारलेल्या पासत. बांयचें उदक मेळून जातालें. हांगा तावन दैविकलो रेत्र मंदिराचें पेंजार केल्लें मीठ आनी उदक घाल्या उपरांत थंयसर उदक बरें जाल्ल्या पासत. जाग्यार आसली वायटाची सखत पयस केल्ल्या पासत. जागो बऱ्या तरान कुटुंबाच्या भाव भयणी मदें तो वांटे करूंक साध्य जाल्ल्या पासत. कोर्टाच्या केसींतले देवान तांकां सुटका दिल्ल्या पासत. जैलांत आसलो मोगाचो मनीस घरा बऱ्या तरान सुरक्षीत फाटीं आयिल्ल्या पासत. परगांवांत असल्या गांवां येवंक जायनातलें गांवां येवंक साध्य जाल्ल्या पासत. विजा जाल्ल्या पासत. पासपोर्ट जाल्ल्या पासत. परगांवांत परमनंट विजा जाल्ल्या पासत. परमनंट रेसिडेन्सी जाल्ल्या पासत. तशेंच अमेरिकांत आसल्यांक गांवाक वचचें म्हणलें तरी मागण्याद्वारे देवान तांकां आतां थंय राव अशें केलां आनी तांचें काम सुरक्षीत जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी हुकलाप दितात. भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी हुकलाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी हुकलाप तुका समिया जेजू. आतां आमी विविध त्या सांग खातीर मागया मागोवंक उलो दिला. रायन आनी रुशाली फॉर देर सक्सेसफूल मॅरेज on 14th of February in Matunga, Mumbai. Vincent D'Souza and kutumbam pray that the engagement ceremony function goes well. Anusha TM, pray for my husband Abhishek is not staying with the family. May God change his mind and stay with the family. Glavin D'Souza for good health and a good job for Jovita. Hensi Dias, Abu Dhabi ताचे विशेष ते सांग पासत. Jacinta D'Souza कारकळा. जॅनिस सुवारेस उडपी. मॉरिस मोंतेरो आनी कुटुंब सुरत काल बरी सैरीक जावच्या पासत
आनी काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या पासत कसली अडकळी येना जावच्या घराचें काम वेळार पंता पावच्याक घोव बायलां मदें असलो मन आसता पयस सरच्या खातीर डिवोर्साच्या वेगळ्या सरच्या आसली जोड्यांनी परतून माया मोगान एक पडचे पासत आड वाटेन गेल्ल्या पतीन सारक्या वाटे फाटीं येवच्या पासत घरान शांती समाधान रास करच्या पासत PUCची भुरगीं आनी धाव्याची भुरगीं बऱ्या तरान शिकोवन बरेंकन बरोवन बरो फुडार आसा करच्या पासत परिशिक्षेच्या सर विद्यार्थी पासत आनी तशेंच रीण आसा तें रीण फारीक करून देवान साध्य जावचे पासत आर्थीक अडचणांतले निवारचे पासत बरें काम मेळचे पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या खातीर आमी भोव भक्तीपणी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसम्या आतां आमी मरण पावल्या मालगड्यांच्या आत्म्याच्या साल्वासांवा पासत मागया कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तां पासत आनी पुलकत्या आत्म्या पासत मागोंक उलो दिता शांती नोरोना आनी कुटुंब मँगलोर देवादीन सिरील डिसोजा ताने ऑल्विन आंद्रादे आब्रियो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यान सुडास करता आयरीन डिसोजा किन्नी गोळी देवादीन अँट वॅनेट जोसेफ केटिंजियन कुवेट बर्जोही जोसेफ केटिंजियन कुवेट देवादीन सिसिलिया डिसोजा एलिझा पायस किन्नी गोळी अल्फोन्सो डिसोजा निकोलस मेंडोन्सा आनी मेरी मेंडोन्सा हेलेन सल्डाना मुंबय रिचर्ड डिसोजा मुंबय आयनिश लासरादो मळपे सिल्वेस्टर टेलिस हॉस्पिट सेलिन टेलिस हॉस्पिट सिप्रियन पिरेरा 25th डेथ एनिवर्सरी मुलुंडू लॉरेन्स वेगस फेल्सी लोबो अल्फोन्स डी अल्मेडा मुल्की नॉर्बर्ट लासरादो आनी लॉरेन्स रेबेल्लो ऑजवर्ल्ड रोड्रिगस आलिस रोड्रिगस आनी AJ रोड्रिगस लूसी मिनेजस आनी काश्मीर मिनेजस मेटिल्डा डिमेल्लो उडपी पॉल मिनेजस उडपी रेमेडा कास्तेलिनो आजेकार जोसेफ आनी विलियम फेर्नांडीस बजपे मेरी मतेयस मुकामार मान्स माइन मास कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तां उडास करता मारिया लोबो हॉस्पिट देवादीन पॉल मिनेजस 18th डेथ एनिवर्सरी बोळकुंजे विलियम इवलिन डिसोजा बासरूरू कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तां उडास करता नवीन मारिया मोंतेरो आनी कुटुंब मँगलोरू देवादीन यूजिन जोसेफ मतियास दुल्सिन डी अल्मेडा आनी विन्सेंट डी अल्मेडा कुंदापूर विनफ्रेड डिसोजा मुंबय वासई ससनाचो विशय दी तांकां येसम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेस बोर तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन उत्तर तुझे ऐकूंक आशेता सुम्या तुका गिंकवला रेता बेदीसशी येल तुझ्या जेवणाक भागेता सुम्या तुझे देह एकवटता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भावा भयणीनो आज अख्खी पवित्र सभा देवाच्या उतराचो आयतार संभ्रमता आमकां क्रिस्तवांक आयतारा दिसा 2 मेजां एक हें मेस युकरिस्ताचें आनी एक तें मेस देवाच्या उतराचें हांगा तावन आमी जेवतांव थंय तावनय आमी जेवतांव ह्या दोनी मेजां तावन वाळटा आमचें आत्मीक पोशण देवाक अर्गां दिवया ताणें आमचे लागीं ताच्या उतरां मरिफात उलयल्ल्या खातीर आमी आसांव देवाच्या उतराचो लोक देखून देवाच्या उतराचो संभ्रम करूंक देवाचें उतर शिकोवंक आनी तें उतर प्रगट करूंक आज आमकां उलो मेळटा आमी आज जायते पावटी म्हळें मेटांक दिवो वाटेचो उजवाड कितें देवाचें उतर हें देवाचें उतर स्विकार करूंक आमचीं काळजां मोणां उगडया देव आपल्या उतरा मुखांतर आपणाक उगडापो करता आनी आमचे संगी रावोंक जियोंक आशेता आमी ह्या पवित्र बलिदाना वेळी ही दैवीक हाजरी स्विकार करच्याक आमी पातकी म्हूण वळखुया आनी धैर्यान
देवाचे काकुळतेक लागीं सरया. तूं मनीस जाल्लो देवाचो शब्द सोम्या काकुळकर. तुझ्या उतराच्या बळान तूं कुरड्यांक दिश्ट दिताय. क्रिस्ता काकुळकर. तूं आमचें जिवीत पातकांतलें सोडयताय. सोम्या काकुळकर. सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. महिमा देवाको सगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेच देवा सर्गींच्या राया. सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुरता. सोम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय. आमचे मागे मारून घे. तुझ्या पवित्र सांगती बापाची महिमे. Jesu Christa, get close to Pavir, get close to Ishwar, get close to Parameshwar. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सगळ्यो आमच्यो करण्यो तुजे कुशे प्रमाणे जायश्यो कर. तुझ्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत बऱ्या करण्यांनी भरून वचूं हे आमी मागतां आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्रत्वेचे एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. पूर्वी ताणें जेबुलूनाच्या प्रांताक आनी नप्तालीच्या प्रांताक अकमान भोगूंक दिलो. पूण भविश्यान तो दर्याची वाट, जोर्दाना पलतडीचो प्रांत आनी राष्ट्रांचो प्रदेश महिमेवंत करतलो. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टीक पडलो. मरणाच्या सवळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तुवें तांचो आनंद वाडयलोय, तांचो संतोश सोडयलोय. लुणेच्या समायार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात. तशें ती तुजे मुखार आनंद बरी जातात. कित्याक मिदियनाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचे बाराचें जूं, तांच्या खांद्या वयलें लांकूड, तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार.
म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो हेर कोणाक हांवें भिजय सर्वेस्परोस म्हज्या जिविताचो खांबो हेर कोणाक हांवें कांपाजय सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला आतांय तीच म्हजी आशा सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराचे घरी हांवें बेडार करूंक सर्वेस्पराचे सुवादीकपण चाकोन ताच्या मंदिरान ताची खुशी हांवें समजून घेवंक सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो इतलें हांव खरेंच भरवोसोन आसा ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो सर्वेस्पराची तर वाट पळोवन राव धैर्य घे आनी दृढ राव भय सर्वेस्पराक अत्रेगून राव सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो दुसरें वचप सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वचप भावा भयणीनो आतां भावानो आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी हांव तुमचे लागीं परातून मागतां तुमचे मदें एकसारकी भावना आसा जय तुमचे मदें थंड आसा न्हये तुमी एक मनाचे आनी एकच अभिप्रायाचे जावन तुमचे मदें परिपूर्ण एकवट आसूंक फावो कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भावानो तुमचे मदें न्याय झगडीं उठल्यान म्हूण क्लोयेच्या घरच्या मारिफात म्हाका कळोवन आयलां तें समा सांगचें जाल्यार अशें तुमचे मदें एकलो आपूण पावलासो आनी एकलो आपूण आपोल्लोसो तिसरो एकलो आपूण केफासाचो आनी चवथो आपूण क्रिस्ताचो म्हणटा क्रिस्ताचे कितें वांटे जाल्यात वा कांय पावलाक तुमचे पासो तो कुर्सार खेळायिल्लो वा पावलाच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान दिल्लें पवित्र स्नान दिवंक म्हूण कांय क्रिस्तान म्हाका धाडलोलो न्हय म्हाका धाडलोलो सुवार्ता परगट करूंक तें क्रिस्ताच्या कुर्साचें बळ नापयन जायन अशें मनशाच्या जाणवेच्या उतरां विणे ती परगट करूंक म्हाका धाडला देवाचें उतार हें देवाचे व्हड उपकार Alleluia, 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 alleluia,
लोकांमधली सर तरांची पिडा शिडा गुण करीत गेलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. सामात्यावाप्रमाणे समया जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका जुवांक धरण बंदेन घाला म्हणली खबर ऐकल्या उपरांत जेजू गलिलियाक गेलो. तो नजरेतांत रावलो ना बगार जाबुलून आनी नाफ्तालीचे गडी भितर गलिलिया सरोवराचे वेळेर असलेल्या कफरनाव शहरांत वचून रावलो. अशें जारी जालें इजाया प्रवाद्यान म्हणलें तें. जाबुलनाचो आनी नाफ्तालीचो गांव, दर्यावेचे वाटे समखाचे आनी योर्दान पलतडीचे गांव, अनभवात्यांचे गलिलिया. काळोखांत जियेल्ल्या लोकांन देखलो एक व्हड उजवाड. मरणाची सावळी पडलेल्या गांवांत जियेल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. तवळ थावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो. पातकी जिणी बदला, कित्याक सर्गींचें राज्य लागीं पावलां. एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराच्या वेळेर पाशार जातना दोग भावांक, पेद्रो म्हणटात त्या शिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. सरोवरांत ते जाळ उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हळें, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. तक्षणच आपलीं जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. थंय तावन मुखार वेतना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग भाव, जाकोब आनी जुवांव, जेबेदेवाचे पूत. आपल्या बापाय जेबेदेवा सांगता एक मच्छवार ते आपलीं जाळां समा करतले. तांकां ताणें आपयले. तक्षण मच्छवो आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. उपरांत जेजू तांच्या सिनोगोगांनी शिकयत, राज्याची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर थरांची पिडा शिडा गूण करीत अख्ख्या गलिलियांतल्यान भोवलो. चमया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भावां भयणीनो मारियो आनी रेनाटा ही दोगांय धाकटेरां आमचे चलते भाशेन सांगचें जाल्यार तें एक किरा साळेरीचें जोडें म्हणलें बरी. आनी आतां दोगांय रिटायर्ड. प्राय कळना तरी दोगांकी 70 उतरलीं. इंडियाची न्हय ती, रोमाची. हर एका वर्सा इगर्जेंत गर्दनाचो गोठो करचो तांणी. इतलो सोबीत गर्दनाचो गोठो करतात की ताचे फोटो काडल्यार तें कार्ड गी वा गर्दनाचो गोठो केल्लो गी अशें म्हूण कळना. तितली क्लॅरिटी आनी तितलें परफेक्ट गर्दनाचो गोठो. ती दोगांय इगर्जेन दोतोन शिकयतात, मारियो आनी रेनाटा. आनी दोगांय इगर्जेन फ्री सर्वीस दितात. चिकित्सा दितात, दुबळ्यांक चिकित्सा दितात, हप्त्या मदें कन्सल्टेशन दितात, वखदां दितात. एक दीस अशेंच गर्दनाचो गोठो करच्या संदर्भार हांव थंय आसुल्लो. हांव थंय शिकतालो. तवळ मारियोन तांची लव स्टोरी सांगली, मारियो आनी रेनाटाची. मारियो शिकोवन आसुल्लो रोमाचे सापियन्झा युनिवर्सिटीन शिकोवन आसुल्लो. बोर आर्विली पुरातन युनिवर्सिटी ती. आनी मारियो थंयसर युनिवर्सिटींत एकडे पेळयेर बसून आसुल्लो. हेच्या वेचांक पळोवन आसुल्लो, वयलो सिनियर थंयसर. आनी तवळ एकली तरणाटी चली आयली. चली तेणे पळोवन हाचे सरशींच येता. येवन एका अमके युनिवर्सिटीच्या त्या युनिवर्सिटीच्या एका डिपार्टमेंटाक वाट खंय म्हणून विचारता. ती नवीच ते युनिवर्सिटीक आयिल्ली. आनी मारियो अजाप पावता आपणा सरशीन आयिल्ले चलयेक पळोवन, वाट विचारलेली पळोवन. आनी तो तिका डिपार्टमेंटाची वाट दाखयता.
आनी उपरांत दोगांची वाट एकच जाता. थोड्याच दिसांनी ती एकामेका प्रपोज करतात आनी शेकीन तांचें लग्न जाता. मारियो म्हणटा, फादर केदाळा हे चलयेक हांवें पयले पटी पळयल्लें गी, त्या दीस रेनाटा म्हजें जाल्लें. आनी ही पयली मुखामुखी बारीस स्पेशल जावंक पावली. लव एट फर्स्ट सायट म्हणटा ताका. आनी थोडे फाटी जायते फाटी अशें जाल्लें आसा. एकलो जायते फाटी सैरीगो पळयल्यो एकल्या तरणाट्यान, हांवें सांगलें आयकलां. जायत्यो सैरीगो पळयल्यो आनी आख्रेक सुरू पळयल्ली चली आपणे, तिचे लागीं लग्न जालो. कित्याक म्हळ्यार सक्कट पळयले उपरांत तिका बगलें हांवें सुरू पळयल्ली तीच बरी म्हणून. हांवें तुमकां मारियो आनी रेनाटा हांची ती पयली मुखामुखी सांगली. मारियो म्हणटा हो एक मिस्तेर फादर. हें कशें घडलें कळीत ना म्हाका. ते पयले दिश्टीनूच आमची सैरीक घट जाली. फाल्यां पावलाच्या परतनेचें फेस्त. पावलाची परतनेचें फेस्त आनी देवाच्या उतराचो आयतार हे बटी दोनी सांगात आयला. ह्या औंदूच्या देवाच्या उतराच्या आयतारा संदेश काडला पावलाच्या पत्रांतलो. तुमकां खंय दिसता गे हांगा टीव्हीचेर दिसा कितें दिसता? संदेश कितें औंदूच्या देवाच्या उतराच्या आयताराचो? क्रिस्ताचें उतर तुमचे मोदें वस्ती करता. क्रिस्ताचें उतर तुमचे मोदें वस्ती करता. देखून पावलाचे परतनेच्या दिसा, देवाच्या उतराच्या आयतारा दिसा पावलाच्या पत्रांतलें एक उतर विसलां संदेश जावन. क्रिस्ताचें उतर तुमचे मोदें वस्ती करता. आतां हें पावलान सांगचें जाल्यार एकच कारण, प्रमुख कारण, जेजूची आनी ताची पयली मुखामुखी. दामास्काचे वाटेर पावल आसा आनी त्या पुरबायचें पिंतूर आमच्या मोतीक आसा. सावलाचें परतणें धर्मदूतांनी कृत्या पुस्तकांत थंयसर आमकां तें वाचूंक मेळटा. परत आनी परत ह्या सुरविल्या मुखामुखी विशांत पावल उलयता धर्मदूतांनी कृत्या पुस्तकांत, गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आनी ताच्या पत्रांनी विविध कडेन उलयता. क्रिस्तावांक दोग आनी लगाड काडूंक म्हूण वेचो वो तरणाटो जुदेव धर्माचो अखंड झुजारी, जुदेव धर्माचो पाटलावी. आनी हो मनीस जेजूचेर विश्वास दवरल्यांक फिनिश करता म्हणून वेचो. ह्या खातीर थोडीं लेटरां गिटरां पुरा घेतल्यां ताणें, परमिशन मेळ्ळें बरी तांकां लगड काडूंक बंदेन घालूंक आनी पुरा. सावलाक लगड पयल्या मार्तीर कोण तो स्तेफाना लगड काडूंक होच इल्लोसो पात्र केळ्ळा. लगड काडतले, स्तेफाना पात्रायतले, हाच्या पांयां तळा अन्न ड्रेस दवरून गेल्यात. आनी अशें आसतना ते वाटेर कितें जालें तें मिस्तेरा बरीत. भविष्यात तें विवारूंक म्हज्या लागीं उतराणान पावलूच सलवता ताच्या पत्रांनी तें विवारूंक. ती मुखामुखी क्रिस्ता थंय ताका जाल्ली मुखामुखी आनी तें क्रिस्ताचें उतर. कितें तें? सावला तूं कित्याक म्हाका दग दिताय? आनी ती उतरां थंयसर बरयल्यान. क्रिस्त ताच्या लागीं कितें उलयलो तो क्रिस्त ह्या पावला थंय उलोवनूच गेलो. क्रिस्त पावला लागीं उलोवनूच गेलो आनी ताचें उतर ताचे थंय वस्ती करता. आनी ती मुखामुखी जावंक पावता. एक व्हड मिस्तेर क्रिस्त असो मिस्तेरच उगडापो करूंक पावल शकता.
तेरा पत्रां पाऊल बरयता. थोडीं पत्रां आमकां ती उरोंक नान, पूण 13 पत्रां पवित्र पुस्तकांत मेळ्ळ्यांत देवाचें उतर जावन म्हाका सांगूंक जाय इतलेंच. आयचो संदेश ते मुखामुखीतावन वाडलेलो. कितें तें? क्रिस्ताचें उतर तुमचे मदें वस्ती करता. पावलाक हें सांगूंक कारण तें उतर ताचे थंय वस्ती करता आनी त्याच उतराचो परगटणार तो जाता. कोणाक तो लगाड काडूंक बायसरलेलो, नाश करूंक बायसरलेलो, त्याच क्रिस्ताचो परगटणार, क्रिस्ताच्या मिस्तेराचो परगटणार तो जाता, सुवार्थेचो परगटणार तो जाता आनी सर्व लोकांक तो सुवार्ता दिवंक पावता. क्रिस्ताचें उतर तुमचे मदें वस्ती करता. कोलोस्सेकारांक बरयल्ल्या पत्रांतल्यान काडलां. कोलोस्सेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वाक्य 16. थंयसर म्हळां क्रिस्ताचें उतर तुमचे मोदें उदंड मापान तुमच्या काळजांनी वस्ती करूं. थंयतान काडला संदेश क्रिस्ताचें उतर तुमचे मोदें वस्ती करता. कोलोस्सेकारांक सुवार्ता पयलें परगट केल्ली पावलान न्हय, ताच्या सांगात्या वा शिसा एपाफ्रासान. कोलोस्सेकारांची कम्युनिटी समुदाय घडलेलो ताणें एपाफ्रासान. आतां कोलोस्सेकारांत थंय थोडे समस्या आसचे पावलो सोदून काडता. कितें समस्या ते? कोलोस्सेच्या समुदायांत थंयसर क्रिस्ती वावरता विशांत आनी थोडे तांणी पाळच्या आचारा विशांत चूक समजणी आसली. तांणी करची दंडवणी, दर्शना विशांत तांची समजणी, देवदूत कशें मध्यस्थपण चलयतात त्या विशांत कितें चूक समजणी आसली. ह्या विशांतली समजणी तेदूंक पावलो बरयता. देखून एक गजाल आमकां स्पश्ट जायचे, पावलो केदाळाय वाऱ्यार बरयना, सांत पावल केदाळाय एक अमक्या समस्याक परिहार जावन बरयता. आयचें दुसरें वाचप दाखल्याक तुमी पळयल्यार कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्र, तुमचे मदें वांटे फांटे आसात म्हणून हांवें आयकलां. देखून तो बरयता क्रिस्ताक वांटे फांटे जावनांत, आमचे आपोस्तलां मदें वांटे फांटे जावनांत. तुमी कित्याक मंडो दडोवन पडटात? तुमचे मदें कित्याक वांटे फांटे आमच्या नांवान? तूं म्हणटात एकलो केफासाचो, एकलो आपोल्लोचो, एकलो पावलूचो, एकलो पेद्रूचो, म्हळ्यार केफासाचो. अरे तुमी कित्याक मंडो दडोवन पडटात आमच्या नांवान? आमच्या मदें वांटे जावनांत, क्रिस्तांतय वांटे जावनांत. देखून एकवटीत रावा म्हणलो संदेश कोरिंथचे पवित्र सभेक तो दिता. आनी कोलोस्सेकारांक बरोवन तो तांचे आचार विचार कितें आसले सूख समजणी ती परिहार करूंक तो प्रयत्न करता. तांचे मदें आसलो एक समस्या म्हळ्यार मनशा संप्रदायांच्या की रस्नांच्या सक्त्यांच्या की क्रिस्ताक ल्हान करचो. हें व्हडलें. मनशा संप्रदाय आनी रस्नांची सकत ती सुपिरियर, क्रिस्त इन्फिरियर. सकला घालची ती काली ती ल्हान करच्यो गजाली पावलान किमचून सोडल्यो आनी क्रिस्ताची सकत आनी संपूर्णताय आनी क्रिस्ताचें वर्तेपण पावलान दाखोवन दिलें. आनी तेंचो कोलोस्सेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमकां वाचूंक मेळटा. वाचता की कोणी? कोलोस्सेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 1 काड वाक्य 15. अध्याय 1 वाक्य 15. तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचें. देखून रसनांक वयर करनाका, क्रिस्ताक वयर कर. कित्याक तो मूळ पळया आतां समजता आमकां कित्याक तो तशें उलयता. तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचें ताचे मरी वाट सकट रसलां.
देखून ताका सकयल घाल नाका तो फस्ट वयर आसा ताचे मरिफात अस्तित्व गायल्ल्यो ताच्या कुस्ताच्या रक्ता मरिफात देखून ताच्या रक्ता मरिफात सगळ्या संसाराक राजी करचे मिसावन ताचे म्हणून पावलो विवरिता क्रिस्तची संपूर्णताय क्रिस्ताचें वर्तेपण पावलो विवरिता अध्याय 3 वाक्य 16 हांगासर तो म्हणटा क्रिस्ताचें उतर तुमचे मदें उदंड बरोवन आसा क्रिस्ताचें उतर तुमचे मदें बरोवन आसा म्हणलें उतरां ताच्या मुखीच्या मिस्तेरातावन वळल्लीं क्रिस्ताचें उतर तुमचे मदें बरोवन आसा वस्ती करता म्हणलें उतर पावलो क्रिस्ता संगीत ताच्या मुखामुखीतावन सोदून काडता आतां क्रिस्ताचें उतर म्हणटाना तें क्रिस्तान उलयल्लें उतर क्रिस्ताचें उतर म्हणटाना क्रिस्तान उलयल्लें उतर एक अर्थ आनी एक क्रिस्ता विशांत उलयल्लें उतर कोण उलयलो क्रिस्ता विशांत पावलूच उलयलो आपोस्तल आयचे सुवार्तेंत आमी आयकलें सुवार्ता प्रगट करा येया म्हज्या फाटल्यान सुवार्ता प्रगट करा म्हण ताणें शिसांक विसलें तांणी प्रगट केली जेजू विशांतली क्रिस्ता विशांतली सुवार्ता पावलान प्रगट केली क्रिस्ता विशांतली सुवार्ता क्रिस्ताचें उतर देखून क्रिस्तच प्रगट करता सुवार्ता आनी हे शिस पावलो प्रगट करता क्रिस्ताचें उतर आनी तें उतर तो कोलोसेकारांक बरयता कोरिंतकारांक बरयता रोमाकारांक बरयता फिलिपेकारांक बरयता तेसलोनिकाकारांक बरयता गालातकारांक बरयता तिमोथीक तिताक बरयता एफेसकारांक बरयता जायत्या समुदायांक पावलो बरयता जायत्या व्यक्तींक पावलो बरयता आनी तें क्रिस्ताचें उतर तो प्रगट करता आनी हेंच ताचें मिसांव जावंक पावता पूण एक गजाल तो सांगता क्रिस्ताचें उतर तुमचे मोदें वस्ती करता कोणा मोदें तुमचे मोदें हें कांय इल्लेशें आमी समजूंक प्रयत्न करीजे देवाच्या उतराचो एड्रेस खंयचो गे म्हणून हातूंत कळटा देवाचो एड्रेस खंय एड्रेस तुमच्या घरचो एड्रेस कसो ताका एक कितें आसा एड्रेसाक कितें आसा पोस्ट कंकनाडी पोस्ट हांगा कितें म्हण मुल्की पोस्ट कार्नाड पोस्ट देवाच्या उतराक तुमचे मोदें वस्ती करता इंट्रस्टिंग पळया तुमी चिंतलां गे म्हाका बरच कळ्ळें देवाच्या उतराचो एड्रेस तुमचे मोदें आमी कोण समुदाय तो कोलोसेकारांक म्हणटा एकल्याक न्ही तुजे मोदें न्ही तुजे एकल्या मोदें न्ही तुमचे मोदें क्रिस्ताचें उतर तुमचे मोदें वस्ती करता देखून देवाच्या उतराचो एड्रेस खंय समुदाय हें कोण सोदून काडटा पळय ताचे थंय ह्या उतराची सकत वाळटा आज हांव येता आसतना म्हजें मोती गायिल्लें उतर आज आतां सोनवार आयताराचो वांजेल आमी नियाळ्ळो आयतार फाल्यां हांगा मुल्कींत कोडयाळांत मुंबयांत दिल्लींत अमेरिकांत जापानांत हो वांजेल बदलता गी तोच वांजेल सगळे आख्खे पवित्र सभेन फाल्यां आज देवाच्या उतराचो आयतार सगळी पवित्र सभा एक समुदाय जावन हेंच उतर आयकता क्रिस्ताचें उतर तुमचे मदें वस्ती करता देवाच्या उतराचो एड्रेस आमी क्रिस्ताच्या उतराचो एड्रेस आमी हांवें वडलो जायत्यो गजाली सांगल्यो शतापतीक हें उतर क्रिस्ताचें उतर बरवसो दिल्लें एकच एक उतर उलय सोम्या म्हजो चाकर बरो जातलो आनी आमी मागलें
आमचे पैकीची हर एक क्लीम बरें जातली, आमच्या कुटुंबांतली हर एक क्लीम बरी जातली. सोम्या तूं एक उतर उलय. तें उतर तो आमचे लागीं हर एका येवकरिस्ताच्या बलिदानांत उलयता. हांवें सांगलें एक मेज येवकरिस्ताचें, एक मेज उतराचें. हुंडो उतर हे दोन विसर नाकात. आज घरा येताना दोन विचार नाकात. हुंडो आनी उतर. ताच्या मासा रक्तान तो पसता, ताच्या उतरांतय तो पसता. तें आमचें आत्मीक खाण, हेंय आमचें आत्मीक खाण. दोनीय खाण आमकां गरजेचें. आनी पेद्रूची उतरां परत पेद्रू म्हणालो कोणा लागीं वचूं सोम्या आमी? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताचें. उरले पुरा उंड्यांतच उरले. उंडो कंचो उंडो ते जेजू जिविताचो उंडो म्हूण समजूंक चलवले. ताची उतर सासणीक जिवीत दिवची म्हूण समजूंक चलवले. पूण पेद्रू आनी हेर शीस कोणा लागीं वचूं सोम्या? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताचीं. क्रिस्ताचें उतर आमचे मदें वस्ती करता म्हणून ते समजले. आनी तवळ ते एक समुदाय जावन उरोंक शकले, समुदाय घडूंक शकले. जेजूचे शिस समुदाय घडूंक शकले आनी त्या समुदायानी ताचें उतर वांटूंक शकले. हांवें वडोल सांगलें एक उतर, देवाचें उतर. आमी देवाच्या उतराची परसा. कितल्या परबायचें? आमी पुस्तकाची परसा न्हय, बुकाची परसा न्हय, आमी देवाच्या उतराची परसा. देवाचें उतर हर एके घडये आमचे लागीं उलयता. ह्या देवाची उतराची हाजरी समुदायान. आनी अखेर करता आसतना हो समुदाय कसलो? हो समुदाय काळजां पेटसो समुदाय. देवाच्या उतरान मात्र काळजां पेटोवंक साध्य जाता. आज सुवार्तेंत आमी आयकलें पातकी जिणी बदला बरी खबर सतमाना म्हणून जेजून सुवार्ता परगटली. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकान सांगलेल्या प्रमाणे काळोखांत आसलेल्या लोकांक उजवाड फांकलो. काळोखांत आसलेल्या समुदायाक, गालिलेयाक, अनबावार्थ्यांच्या गालिलेयाक आतां जेजून सुवार्ता परगटता आसतना जेजून ताची हाजरी तांचे मदें स्थापीत करच्या मुखांत्र, ताणें सुवार्ता परगट करच्या मुखांत्र उजवाड लाभलो. आनी सुवार्तेन पातकी जिणी बदला बरी खबर सतमाना म्हणून जेजून परगटता आसतना तांचे थंय नवो जीव उदेलो. उदेवून आयले ताचे पयले अपोस्तल, पयले पाटलावदारी आनी ताच्या उतरानूच उदेले पवित्र सभेंतले उरलेले पाटलावदारी. आतां देवाचें उतर आमचे मदें वस्ती करता म्हणजे आमचो समुदाय काळजां पेटलेलो समुदाय. वडोल सुरवेर हांवें तुमकां सांगलें आपेरूयत इल्लीस ताणें तांचे दोळे उगडलेले. केदाळा निराशी शीस जीवन जेजू मेला, कुर्सार मेला आनी मुक्त जालें, काबार जालें म्हणून चिंतले. ते आतां जेरुजालेम सोडून निराशेन खंय वेतात? एम्माउसाक वेतात. वाटेर जेजू मेळटा आनी वाटेर जेजू कितें करता? कितें करता जेजू? मोइजेतावन सुरू कर्ण किर्तन आनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी सांगलेलें सगळें तांकां विवरून सांगता. विवरून सांगता आसतना हे पुळाकीत जातात. हांचे थंय गेल्लो जीव परतून येता आनी उतरान आनी जेजू कितें करता? मागीर उंडो मोडटा. उतरां विवरून सांगली आनी उंडो मोडलो. दोन मेजांत तावन तांकां खाण मेळ्ळें आनी तांणी ताची वळख धरली. कोणा कडेन उतर ना, कोणा कडेन येवकरिस्त ना, तांकां जेजूची वळख धरूंक कश्ट मारतात. क्रिस्ताचें उतर तुमचे मदें वस्ती करता तो जेजू उंड्यान, येवकरिस्तान, उतरान
देवाच्या उतरान आमचे थंय वस्ती करता. शिस तक्षण पाटी बैसरतात. निराशा खंय गेली, बेजाराई खंय गेली, ते आशावादी जातात आणि ते म्हणटात आमची काळजां आमचे भितर पेटताली न्हय. तक्षण ते उठले, समुदायांत रिगले, शिसा सांगाता रिगले आणि म्हणाले क्रिस्त खरोच जिवान जाला. सिमोंक तो दिश्टीक पडला आणि तांणी कशें ताची वळख धरली त्या विशयान ते तांकां सांगोंक सुरू करतात. क्रिस्ताचें उतर ते परगडतात. कितें क्रिस्तान सांगलें म्हूण ते सांगतात. भावां भयणीनो, ही केवल उतरां न्हय. हांवें वडोलूच तुमकां सांगलें, चडतीक सांगूंक वचना. देवाचें उतर आमचें मोदें आसा. द्वितीय नियम पुस्तक सांगता देवाचें उतर तुमचें मोदेंच आसा, तुमचें लागींच आसा. तें पयस ना, तें लागींच आसा. पवित्र पुस्तकांत तें तुमचे संगी आसा. हांवें वडोल सांगलें तशें त्या देवाच्या उतरां थंय इल्लोसो मोग आमचे थंय वाडलो जाल्यार, त्या देवाच्या उतरान इल्लें आमचे थंय प्रेरण गेलें जाल्यार, जेजून सांगले बरी पातकीची न्ही बदला, बरी खबर सतमाणा. आमच्या पातकी जिवितांत कांय बरेपण येवन आमी जिणी परिवर्तन केली जाल्यार ती क्रिस्ताची हाजरी आमचें मोदें आसा म्हणून आमी साक्ष दिता. आमचे मदले वांटे फांटे, आमचें मोदें आशिल्लें वायट उणें जालें जाल्यार, आमचो समुदाय क्रिस्ताक साक्ष दिवचे तसलो जालो जाल्यार खंडीत आमचे थंय क्रिस्ताचें उतर वस्ती करता म्हणून आमी साक्ष जाता. अशेंच जावं. उबी रावया. त्रिएका देवा थंय आमचे मदें वस्ती करच्या. त्रिएका देवा थंय आमचो बाबार्थ उचारया. एकाच देवाक सतमंता सर्वपदवीदार बाप तो सर्गानी प्रतिमेसो दिसत्यानी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आणि एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पूत तो सर्व काळा आदी बापातावन जल्माला. देवातावन देव, उजवाडातावन उजवाड, खऱ्या देवातावन उपजल्लो खरो देव. तो देवातावन जल्माला, ताका रसूंक ना. बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आमा मनशा पासत आनी आमचे सलवणे पासत सर्गातावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पंच प्रताकाल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कस मरण सोंसलें आनी ताका निकेपिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनः जिवंत जालो, सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो. आनी ताचे राजवटेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता जीव जातार तो बापा आनी पुता तावन इप जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समासारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मतावरी स्थापलेले देव सभेक सतमंता पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता. आनी मेल्ल्यांच्या पुन्हा जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमीन. क्रिस्ताचें उतर आमचे मदें वस्ती करता म्हण आमकां निजायकी भोगच्याक आनी ती हाजरी भोगच्याक देवाचो आदार आमकां जाय. हो आदार आतां आमी मागया. तुमची जबाब सोम्या आमकां तुज्या उतराचे दूत कर. सोम्या आमकां तुज्या उतराचे दूत कर. आमी सर्वांनी हर एक दीस देवाच्या उतराक आमची काळजां उक्ती कर. अशें हर एक दीस शांती स्थापन करचे खातीर वावरूंक मागया. सोम्या आमकां तुज्या उतराचे दूत कर. मौनपणी आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर मागया. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. बुंडो सोम्या घेवा काळजांची मोना संगी मागता आमी तुजी भुरगीं. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक
आमच्या आणि अख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस परा प्रसन्न जावन आमची दाना मानून घे. तांचे वरवीं पवित्र जावन सासनाच्या सुखाक आमी पावो. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सरकाळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका धिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या पास्काच्या घुटा वरवीं अजापांचे अजाप ताणें केलें. पातकांतली आनी मरणांतली सोडोवन आमकां हो वर्तमान फावो केलो. वेंचून काडलेली कुळी याजकी राजकूळ, पवित्र राष्ट्र आनी तुजी काशा परजां आमी जावंक पावल्या. सर्वतय आतां आमी तुजीं कर्तुत्वां परगट करता. कित्याक काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडान तुवें आमकां आपयल्याय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उसळी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे. उसळी तुका जय जय. उसळी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक पावच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका धीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. हे म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांच्या बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वरवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. तसो गुठ परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्याने बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणुची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मातसो मेस्तांक पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तो उगडास कर. आनी लियो आमच्या भाग्यवन बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर आमकां प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टा खातीर मरण पावल्या समेस्तांक तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुजेतीचो पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सहर काळीन तुका मानवल्यांत. साम पावल सालेसो साम फ्रांसीस,
आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखां दी आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्न्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेलां बक्षिता तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशें उतरयतल्यांक आमकां तुजे उदारका कोळतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतेले आमची एका कुर्त कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतेले आमची एका कुर्त कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सर सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. जिवितासो उजवाड संसारासो सोमी जेजू म्हजो. दैविकान पोसो आत्मिकान वागोवचो एक मात्र आसरो म्हजो. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे कुरपेण तुजें जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुज्या वर्त्या देण्यांक आमची खरी वडवीक आसा म्हूण वळखून ती आमी सदांच भोगू. हें आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. देव बाप जाणें क्रिस्ता थंय आपलें सत आनी आपलो मोग उगडापो केला, तो तुमकां आपल्या शुभ वर्तमानाची आपोस्तल करूं आनी संवसारांत आपल्या मोगाच्यो साक्षी करूं. जेजू क्रिस्त जाणें आपले पवित्र सभे संगी सदां काळ संवसाराच्या अखेर पर्यंत आसतलो म्हणून बसयला, तो तुमकां वाट व्हरूं आनी तुमची उतरां बळादीक करूं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमी संवसाराचे रस्ते चलतना दुर्बळ्यांक सुवार्ता परगटिशें आनी पातकांची दूख धरतल्यांक गूण करिशें तुमचे थंय सदांच आसूं. आनी सरपदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्रत्न्याचो आशिर्वाद हांगा हाजीर आसलेल्या तुमचेर समेस्तांचेर देवो आनी तुमचे सवें सदां आसूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव